कोंकणी आमची गोंयची भास, तीच कोरया राजभास. आनी त्या उपरांत मागीर 1986 वर्साक चळवळ सुरू जाली आनीक 1992 वर्साक हो दीस मनयलो. कोंकणी आमची राष्ट्र मान्यताय मेळ्ळी. कोंकणी 8वे वळेरीन भितर सरली. ह्या पासत जितलेय जाण वावुरले, जावं गितांतल्यान जावं वावरांतल्यान जावं रस्त्या वयर वो कोंकणी उलोवन डेली उलयतात, तेतूंतल्यान तांकां एक ताळी मारया पयली. मुखेल उलोवपी म्हण म्हाका आपयलो तेन्ना हांवें कागद घेवंक ना आनीक पेनूय घेवंक ना. स्पीच बरोवपाक पडटा, कित्याक म्हाका बरयल्ली स्पीच आयज करपाक नाका, उलोवप करपाक नाका, काळजांतल्यान उलोवपाक जाय. आनी ह्या पासत काळजांतल्यान कोंकणी उलोवपाक तुमचे मुखार आसतलो तेन्ना म्हाका दिसलें की म्हाका कागदाची आनी कागदाचेर बरयल्ल्या हो टॅलिप्रॉम्प्टराची गरज पडपाची ना. काळजांतल्यान उलयतलो आनी काळजांतल्यान उलयता तेन्ना काय बरो विशय, कोंकणी आवयचे वेंगेंत. कोंकणी आवयचे वेंगेंत आनी कोंकणी आवयचे वेंगेंत आमी सगळीं आहा तेन्ना आयज जरी तर आमी कोंकणीचो अभिमान करता आनी कोंकणी उलोवपी म्हण आमकां अभिमान भोगता जाल्यार इश्टानो आमी आयज झुजचें, आयज आमी उलोवचें, आयज आमी हक्क मागचे, कितें करचें हें हांव चिंत्तालों. पूण हांवें एक पुस्तक घेतलें आनी येयलो आयज. एक बरेंशें पुस्तक हाडलां म्हज्या हातीन दवरून. ह्या पुस्तकांतल्यो काणयो सांगचो ना. हें पुस्तक युअर फेवरेट ग्लोबल हिट्स इन कोंकणी. गोंयांत जाता हें, 2 वर्सां आदीं सुरू जालां. युअर फेवरेट ग्लोबल हिट्स इन कोंकणी म्हणटा ती. ही जी ग्लोबल हिट्स इंग्लीश, स्पॅनिश आनी दुसरे भाशेची आहा ती आमचे कोंकणींतल्यान गितां करपाक हो एक स्पर्धा सुरू केल्लो आहा. आनीक हें पुस्तक हांवें हाडलां कित्याक ह्या पुस्तकाचेर 3 लिपी आहा. जी गितां आहा ग्लोबल हिट्स आहा ती कोंकणींतल्यान करून जे वेगवेगळे गितां घडपी आहात तांणी कन्नड स्क्रिप्टांतल्यान आहा, देवनागरी स्क्रिप्टांतल्यान आहा आनी रोमी स्क्रिप्टांतल्यान आहा. 2 उरल्या हेजेर येवपाच्यो. घडये आतां फुडल्या वर्सांनी हो स्पर्धा जायत जाल्यार म्हाका दिसता ती हेजेर येतलीच. एक आरबी आनी एक मलयाळी ही दोनी स्क्रिप्ट हेजेर येतल्यो अशें म्हाका दिसता. हें चिंतता आसतना जी आतां चळवळ म्हण सुरू केल्या पत्तून रिबर्थ जाल्लो आहा. आदीं आमी चळवळ करपाक सुरू केल्लें आनी तुमी आतांच कॅनेडी बाबान सांगलां तशें आयकलां. सुरू केल्लें, विधानसभेनूय गेल्लें, पूण परत्या पांयांनी परतून धाडलें. आतां परतून रिबर्थ परतून करपाची गरज आहा. जायते जाण विचारतात परतून आनी आमच्या MLA जे आसा तांकां स्वतावपाची गरज आहा. थिंगा वचून मातशें आवाज करा ना जाल्यार तुमकां वोट मारचो ना, ही धमकी दिवपाची गरज आहा तांकां. हें हांव चिंत्तालों. मागीर हे भाशेन सुवाळे करपाक गरज आहा हेंय चिंत्तालों. आनी तेन्ना दुसरे वाटेन जे प्रश्न करतात तेंच्याय प्रश्नाक आमी रेस्पेत मान दिवचो अशें म्हाका दिसलें. प्रश्न जो हांवें आयकला, कोंकणी आमची राजभास जाली, आमी खुशाल जावया. तुमी खुशाल आहा? कोंकणी आमची राजभास जाल्या म्हण तुमी खुशाल ना? हाय सायबा बोगोश. हांव जाल्यार म्हणटलो हांव खूब खुशाल. आनी हो दीस त्या पासत मनोवपाक येयलां, वेळ काडून येयलां. ही कोंकणी राष्ट्र मान्यतायेचो दीस मनोवपाक जे ऑगस्टाचे 20 तारखेर 1992 वर्साक जाल्लें तें मनोवपाक हांव खुशालकायेन येयलां. तुमी खुशालकायेन येयले ना? आगे म्हजे माय, होच प्रश्न येयला. कोंकणी राजभास जाली आनी तुमी लिपी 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 घेवन कितें बसल्या? मायकल बाब ग्रेशियस कितें लिपी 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 घेवन बसला? हो प्रश्न. आनी ह्या प्रश्नाक म्हाका दिसलें हांवें जबाब दिवपाक जाय. जरी तर आयज हांव हिंगा मुखेल उलोवपी म्हण येता व्हडलो शो मारून, जाल्यार म्हजे लागीं हेचो जबाब आसपाक जाय. तो जबाब दिवचे पयलीं म्हाका परतून प्रश्न येयलो. रोमी लिपी कित्याक जाय म्हणटा तेन्ना हांवें पत्तो प्रश्न विचारलो. चडशी म्हाका मातशें इल्लीशी संवय आहा पत्ते प्रश्न विचारपाची. हांव म्हणटा कित्याक नाका? वाय नॉट? लिपी जाय तुमी कित्याक जाय तुमकां लिपी? लॉरेन्स बाब कित्याक जाय?
तूं सगळ्यान आमचो बुजुर्ग कित्याक जाय आमकां कित्याक नाका तें हांवें चल्लां आतां पूण तूं जाय कित्याक तें सांग न्हू म्हाका कित्याक जाय कित्याक चोय सारकें सांगपाक म्हणल्यार आख्या सांग नाका शॉर्ट सांग शॉर्ट सांगता आतां म्हजे जायते फ्रेंड आहाय अमेरिकाक आहाय फ्रांसाक आहाय जर्मनी आहाय आनी ते जे गोंयकार न्हू पासून ते उलोवपाक सोदताय ते विचारपाक सोदताय कोंकणी भास म्हणल्यार कितें वॉट इज द मिनींग ऑफ कोंकणी लँग्वेज तें बरें तें सांगपाक जाता न्हू आमी तांकां बेश्टें सांगपाक जाता हांव पेपर काडटा आनी दिता हो पेपर तो रोमन स्क्रिप्टीन बरयला वाचपाक तांकां सोंपें जावपाक जाय देखून तुका रोमी लिपी जाय देवनागरी खंयच्या संवसारान चलना फकत इंडियेक भुरगीं आनी बांगलादेश सो कित्याक जाय आनी कित्याक जाय आमकां कित्याक नाका म्हणलां तें बरें कित्याक जाय आमची आयडेंटिटी आमचें अस्तित्व जें आहा तें कोंकणी भाशेन जरी तर आहा जाल्यार हेच कोंकणी भाशेन रोमी लिपी बरोवपांत आमचें अस्तित्व आसा की ना जाल्यार आमचें अस्तित्व मागप हक्क आमचो डू वी हॅव द रायट होय आमकां हक्क आहा आनी ह्या पासत आमच्या हक्का पासत आमी मागता हें कारण हांव मानून घेता की आमकां हक्क आहा आमची आयडेंटिटी सांबाळपाक आमचें अस्तित्व सांबाळपाक देखून रोमी लिपीचे जे कोण सोल्दाद आहा ते रोमी लिपी जाय म्हण हें मुखेल कारण अशें म्हाका दिसता आतां वाय नॉट म्हणटा तेन्ना हांव दुसरे वाटेन चिंतपाक लागलो जरी तर तुमची ही मागणी मानून घेतली जाल्यार सद्याक दिल्ली आहा तेजें कितें जाता म्हणल्यार सद्याक दिल्ली आहा ती मागीर तें कोणें आमकां घात करून गेलो म्हणत आमी वो ना जाल्यार आमी आनी कितेंय म्हणत की ते 7 जाण येयले आनी आमचे 2 जाण गेले षडयंत्र केलें कॅनेडी बाब जायत घोडे हें केल्लें जायत पूण बरयल्लें आहा तें बरयल्लें आहा आदवोगाद बाब सांगतलो आमकां बरयल्लें आहा तें बरयल्लें आहा की ती देवनागरी लिपी जाल्यार प्रश्न म्हजो हो जरी तर आयज रोमी लिपी जो मागता तेका रोमी लिपी दिली जाल्यार जें कितें बरयल्लें आसा म्हणजे देवनागरी लिपीक ज्यो मान्यताय दिल्ली आहा तेजें पाड पडटा तांकां उणें पडटा तेंचें कितें आमी काडून खाता ना जाल्यार आडकोड कितें म्हाका आयज लिपीचो प्रश्न ना म्हाका दोनी लिपी बरोवपाक आनी वाचपाक येता कन्नड येयना आरबी येयना आनी मलयाळम येयना म्हाका बरोवपाक म्हाका रोमी लिपी आनी देवनागरी लिपी दोनूय बरोवपाक आनी वाचूंक येता हांव शिकलां बरोवपाक देवनागरी लिपी शिकलां आनी काळजांत रोगतांतल्यान येयल्या ती म्हजी रोमी लिपी दर सकाळी जेन्ना हांव उठ्ठा आनी मिसाची बॅट बिडोवपाक वयता हांव पयलीं कोंकणी रोमी लिपी वाचतां दीस सुरू जाता म्हजो कोंकणी रोमी लिपी वाचून आनी म्हजें नायट प्रेयर करता तेन्ना कोंकणींतल्यान सद्याक पुस्तक काडूंक ना पूण रोमी लिपीन इंग्लीश वाचता आनी इंग्लिशींतल्यान आमचें नायट प्रेयर काबार जाता मागणें सुरू करता आसतना कोंकणी रोमी लिपी हांव वाचून येयलां ल्हानपणींतावन ह्या पासत ती म्हजी आयडेंटिटी आनी जी देवनागरी हांव शिकलां म्हाका देवनागरी बरोवंक बरें दिसता तितलो एक्सपर्ट ना हांव मातसो आतां मातसो सुटलेलो आहा पूण ती रोमी हांव इस्कॉलान शिकलां बरोवपाक देवनागरी बरोवपाक शिकलां इस्कॉलान आनी आतां हे जे मुद्दे येता तेन्ना NEPचोय बीन मुद्दो जायते फावटी येता NEP आनी NEP एक्चुअली हांव एड्युकेशनिस्ट कॉलेजीन शिकयतां NEP इज अ चॉयस बेस्ड सिस्टम जाल्यार जरी तर चॉयसूच ना आमची भुरगीं हिंचाता कॉलेजीची भुरगीं आमकां हिंचाता आमची कॉलेज धाकटीशी आमचे लागीं सगळे सब्जेक्ट तांकां दिवपाक घडना भुरगीं हिंचाता फादर सर इफ इट इज चॉयस बेस्ड वेर इज द चॉयस आनी इफ इट इज चॉयस बेस्ड विदाउट अ चॉयस देन वाय इट इज कॉल्ड एज चॉयस बेस्ड सारकें न्हू भुरग्यांचो प्रश्न हेजेर म्हजे लागीं जबाब ना हांव भुरग्यांक सांगता सॉरी हांव माफ करा म्हाका हेचो जबाब मुखाडें ना बट इफ NEP इज अ चॉयस बेस्ड जाल्यार आमच्या आमदारांनी जे विधानसभेन मागला NEP चॉयस बेस्ड हे चॉयस दी म्हूण इट इज व्हेरी व्हेरी करेक्ट आनी आमी तुमचे बराबर आख्खे फूल सपोर्टान हातून आसा जे आमचे कोंकणी पासत आनीक बो करून पॉलिटिक्स उलोवचो ना म्हण आसलो पूण उलयता विजय बाब राग दोन नाका
पॉलिटिक्स उलयता कित्याक हे आमचे भाव ओके तांकां आमी पॉलिटिशियन म्हणटा MLA म्हणटा पूण आमचें उलोवपाचें आनी तेणी उलयलां थिंगा विधानसभेन त्या ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस दे हॅव स्पोकन आनी ह्या पासत आयज जेन्ना आमी पॉलिटिशियन्सांकूय बीन तुमी मान दिवपाक लागता इज इट पॉलिटिकल म्हाका दिसूंक ना पॉलिटिकल म्हण पूण आमी मानून घेता ते नॉट बिकॉज दे आर पॉलिटिशियन्स पूण ते कोंकणी पासत आनी रोमी लिपी पासत तांणी आपलो ताळो उबारपाचें काम केलां देखून आमी तेंचे पासत आयज हांगासर जमा जाल्या आनी तुमी केल्लो वावर आमी खरेंच मानून घेता आतां सद्याक तुमी 3 जाण आहा हिंगा उरलेले आहा तांकांय बीन आमी हो वावर मानून घेता पॉलिटिशनांक तांसपाक आमची जीब रोखडी लासता म्हजी जीब जाणा तुमी पॉलिटिशनांक पूण आयज ना ह्या आमच्या भावाक तांसपाचें ना पूण तेणी जें बरें केलां तेंय आमी मानून घेवपाक जाय आनी तें जरी तर आमी मानून घेना जाल्यार आमी खंय तरी चुकतले ह्या पासत तुमकां मानाधिकांक म्हजो सलाम तुमी कोंकणी पासत आनी रोमी लिपी पासत तुमचो ताळो उबारलो देखून जाल्यार आमकां जरी तर रोमी लिपीक हो मान मेळटा लिपीक मान मेळटा जाल्यार देवनागरी लिपीक कांयच आडकोड जायना कांयच उणें जायना आमी दोनूय ह्या गोंयांत दोनूय लिपी गोंयांत आमी गोंयचे आवयचे पुतू घोडे आमचे लागीं सद्याक कन्नड लिपी आनी मलयाळम लिपी ऑल इंडिया म्हणपाक जाता आनी आरबी लिपी म्हणल्यार इंटरनॅशनलूय जाली कोंकणी इंटरनॅशनल ग्लोबल कोंकणी पूण गोंयांत आमच्यो दोनूय लिपी चलपाकूच जायो जेन्ना आमी रोमी लिपी मागता तेन्ना देवनागरी भायर उडे म्हणना आमी एक आवयचे पुद्दो एक आवयची भुरगीं आनी ह्या पासत कोंकणी आवयचे वेंगेन जायते जाण मारतीरूय मेले कोंकणी आवयचे वेंगेन जायते जाणांनी त्रास काडले बणगण भोगली कोंकणी आवयचे वेंगेन जरी तर देवनागरी लिपीचे आनी रोमी लिपीचे एकठांय येयले जाल्यार कोणाची तरी फुटपाची आसा कोणाची तरी फुटपाची आसा देवनागरी आनी रोमी लिपी जरी तर बाराबर येयले जाल्यार आयचो सरकार म्हाका दिसता भियेल्लो आसा आनी ह्या पासत तेजेर डिस्कशन जायना हे आमच्या भावांक जें कितें डिस्कस करपाक जाय आसलें ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस करपाक मेळोंक ना म्हाका दिसता आनिकूय तुमचे मुद्दे आसले उलोवपाचे पूण उलोवपाक दिवंक ना नो डिस्कशन काबार फिनिश कित्याक भियेल्ले आहा मराठी आनी कोंकणी हेजेरूय बी हांव आड ना मराठी बरी लँग्वेज मला थोडी थोडी येतो चड भाशेचें गैर हें न्हू आनी म्हाका उगडास आहा हेच भाशेन आमी ह्या वाटेन आसले माचयेचे आनी हेच भाशेन तुमी त्या वाटेन आसले माचयेचे सकल आमची माची तेन्ना वयर आसली त्या वाटेन सांकळे आनी सकल आमचे बाप आमचे ऑपोजिशनाचे भाव आसलोले तेन्ना हांवें म्हणलोलें म्हाका उगडास येता एबावट सेव म्हादेई म्हादेईचें जें पार्ट जालां इट इज अ पॉलिटिकल इश्यू एंड दॅट्स वाय देर हॅज टू बी अ पॉलिटिकल सोल्युशन म्हादेई आमची जी विकून गेली इट्स अ पॉलिटिकल इश्यू आनी ह्या पासत सोल्युशन हॅज टू बी पॉलिटिकल एंड इफ इट इज पॉलिटिकल जाल्यार आमकां आमचे पॉलिटिशियन भाव जे गोंयकार नीज गोंयकार ते जायच होय बीन इश्यू आतां तुमी म्हणटात ते भाशेन जशें थोडी षडयंत्रां आनी कितें पॉलिटिकल कोंकणी भास आनी लिपी जरी तर मानून घेतले जाल्यार पॉलिटिकल जो प्रॉब्लम जाल्लो आहा पॉलिटिकल जाल्यार हाकाय एक आमकां पॉलिटिकल सोल्युशन जाय हरशीं ती मानून घेयनाका आमी रोमी लिपी वाचतले सकाळीं उठून आतां पासून हांव सकाळीं उठून इगोर्जेन पयलो रोमी कोंकणी लिपी वाचता तेंच वाचतलो बंद जावचें ना पुस्तकां आमची बदलची ना ती देवनागरी जावची ना कन्नड जावची ना मलयाळम जावची ना आरबी जावची ना ती रोमीच उरतली पूण दर्जो हूंय आहा कित्याक आमकां एक स्टेप मादली ट्रिटमेंट दिल्लो आसा एकेच आवयचे जरी तर आमी 2 भुरगीं जाल्यार एक कोंकणी आवयची गोंयची दोनूय भुरगीं म्हणल्यार रोमी लिपी आनी देवनागरी लिपी एक सारको दर्जो कित्याक ना आयज कित्याक एकवट तांकां नाका तर हेंच म्हणून हांव सोंपयतलो बाराबर येवया एकवटान येवया आमचें झूज जें आहा मायकल बाब कॅनेडी बाब हें आमचें देवनागरीचेर आड न्हू
आमचे झूज देवनागरीचेर आड न्हू. आनी मदें मदें आतां ह्या दिसांनी ते मराठी तुप्पाक लागलेले आहा ते फकत आमचे मदें फुटी घालपाक. ह्या पासत आमचें झूज मराठीचेरूय बीन आड न्हू. डिक्लेर्ड, इट इज डिक्लेर्ड की कोंकणी आमची गोंयची भास, तें बदलपाचें ना, तें जालें, डिक्लेर जालें. आनीक लिपी मागीर घातल्या तेंय सारकें. म्हणटच आमचो जो हक्क आमकां दिवंक ना तो दिवचो. आनी सगल्यांक आमकां बाराबर एकवटान जिवंक, सगळे तरेच्या, सगळे धर्माच्या, सगळे जातीच्या, सगळे बरोवपाचे जे आमी कोंकणीचीं भुरगीं आहा, आमकां सगल्यांक एकवटान जिवंक हो आदार दिवचो आनीक हो सहकार दिवचो आनी हो दर्जो दिवचो म्हूण आमची मागणी. देव बरें करूं.